आमी आसा सेरावली आनी हो रस्तो वयता Seraulim to wholesale fish market Margao. कांय दीस जाले हांवें कंप्लेन घायलोली आनी हो इशू बरो पयलींसून हिंगा लँड फिलींग जाता म्हूण चालू आसा. फ्लायिंग स्क्वॉड सावथ गोवा कलेक्टरान आमी कंप्लेन घायलोली की हिंगा रातच्या टायमार हिंगा लँड फिलींग जातालें. ही जावन आसा water body as per the locals आनी ट्रक्स येताय आनी सगळे मड हाडटाय आनी डंप कोताय आनी राती कडेन जेसीबी येता आनी ती जेसीबी राती कडेन हें सगळें लेवल कोता आनी फ्लॅटन कोता. आज धेंपरा आनकोडे हेचो ट्रक्सान येवन थोडी माती घायल्या तुमी पळोवंक शकता. आनी हांव पोतून गेल्लो कलेक्टरान आनी कलेक्टर वन ऑफिसा वचोन मेळ्ळो आनी कलेक्टर फ्लायिंग स्क्वॉडा मेळ्ळो. Flying squad team of South Goa ही जावन आसा व्हेरी गूड, व्हेरी सफिशंट. रोखडे येता, रोखडे एक्शन घेता, पूण खंय ना खंय टीसीपी डिपार्टमेंट फेल जाला. फ्लायिंग स्क्वॉड येयले तेणी पयले पासून हिंग एमएलए येवन गेल्लो बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी वेन्झी वेगस, तेणें हिंग इन्स्पेक्शन गेलोलें. आमी येयल्ले, आमी सगळें डॉक्युमेंटेशन घायलो आहा, पूण हो जाग्याचो जो ओनर आसा तो कोणाकूच कांय पडोंक ना, ते कोणाचो फियर ना, आपणा जाय तशें लँड फील करून तो काबार कोता. आतां हीच परिस्थिती आख्खे गोंयभर जालो आसा. सगळे आपणा जाय तशें कोताय. मैं मेरी गली का राजा, आपणागे कितें जालें कायदो बाई कांयच ना. कोणूय येता खूंय हिल कटिंग कोता, लँड फिलींग कोता, सगळें डिस्ट्रक्शन. आतां फ्लायिंग स्क्वॉड टिमी हांव मेळ्ळो, तांकां हांवें विचारलें आतां कितें करपाचें, तें म्हणटाय we are just helping support to the TCP department. आमचें काम फकत नोटिफाय करपाचें आनी टीसीपी डिपार्टमेंटाक घालपाचें. आतां टीसीपी डिपार्टमेंट कितें करता? हय विश्वजीत राणे टीसीपी मिनिस्टर, तुजो डिपार्टमेंट कितें करता? Why TCP department is not taking action on these illegalities? Double engine सरकार, सेंट्रला डबल सिंगल इंजीन, गोंया एक single engine, cabinet ministry full ruling is double engine, independent MLA supported to the BJP government, everybody double engine super power. आनी जनता तुमचे दारी, सरकार तुमचे दारी आनी सगळे नॉनसन्स हें दाखयता, पूण आमी तुमगे ऑफिसा येता तेदोणा तुमी हेजेर एक्शन मात घेयना. हे सगळे सुरालकारांनी तुमी हेचोन होच रस्त्यान मडगांव वयताय आनी तुमी हेच रस्त्यान तुमगे घराक वयताय. कोण एकले सुरालकारां हें दिसती पडना. सेरावली गांवचे लोकांक एकलो बरो कोण ना एका पॉयंट आवट करपाकू आनी मुखार व्हरपाकू. हें आमगे गोंय खूंय पावता, हें कितें चलता गोंयांत आख्खें. आनी टीसीपी डिपार्टमेंट कितें करता? विश्वजीत राणे हे व्हिडियोंतल्यान तुका आमी अपील कोताय, हेजेर बेगीन बेग ताबडतोब एक्शन घेवचें. हो TCP department total failure, total failure. हें डबल इंजीन आसा, हें डबल इंजीन स्पिडीन गोंय काबार करूंक मुखार सरलां आनी कांयच ना. खंय वयता थिंगा सगळे आरे आमी तुमगे ऑफिसान येताय मरे, आमी तुमच्या ऑफिसान येवन तुमकां सांगताय बाबा हेजेर एक्शन घे म्हणून. आरे एक्शन कित्याक जायना? आतां ट्रक हाडून माती डंप केल्ल्यो आहा, रातीको जेसीबी येतलो आनी तें लेवल करतलो, मागीर कितें? आं हें कोण एक्शन घेतलो, कोण करतलो? कलेक्टर म्हणटा we are the helping support. Collector one helping support to the TCP department, the flying squad team, and flying squad team is doing excellent job. बरें काम करता flying squad team South Goa one. But TCP department खंय तो खंय फेल जाल्ल्यो आहा आनी हेगेर सगळे हेचोय कायदो सारको ना, जाग्या ना म्हूण हे सगळे आपण आपणा जाय तेश कोताय. So this government is a failure, TCP department is a failure, majority ruling सगळे आसा आनी इंडिपेंडंट एमएलए सपोर्ट केलो आसा, but the Seraulim field is getting destroyed and very sadly none of us our people of Seraulim is raising this issue. कोणाकूच दिसती पडना. मातशें तुमचो गांव तुमकां तुमगे गांव राखपाक, तुमकां वाडो राखपाक उबे रावात. रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें एकूच विजन आहा, दर एकलो लिवींग एनी पॉलिटिकल एफियरन्स, दर एक गोंयकाराक आपणाचो वाडो राखपाक उबो उबो करपाचो हो आरजीचो विजन जावन आसा. So leaving all politically apart, तुमी तुमगे वाडो, तुमगे गांव राखपाक तुमी मुखार सरोंक जाय. आनी टीसीपी डिपार्टमेंटाको मागता, please take action on this, because this man हो कोण जर पळय आहा, आयकून येता हो पंचायतींतलो एक मनीस म्हणून. हो मनीस कोणाकूच मानना आनी कोणाक कायदे लागना, कांय लागना. हो आपूण राजा म्हणटा आनी हें सगळें करून आसा. हिंग बोर्डूय ना, एक नोटीस बोर्डूय ना. There is not even a board displayed permission granted to landfill. तें आल जाल्यार ओके बाबा, आमकां समजून जातालें, बट हें कंटिन्युअस चलता. रातीचोय आमी एक व्हिडियो दाखयल्लो, हिंगा कशी जेसीबी येता आनी कितकोन हें सगळें रातीको लँडफील पुरयता आफ्टर डार्क आवर्स. सो आमी हे मुखार वतले, आमी बोऱ्यान सोडपाना आनी हे एक्सपोज करून दाखयतले. हो जो कोण हिंगा आतां येतलो, तेजेर आमी आतां ट्रक आनी जेसीबी सगळें सीज करपाक आमी आख्खो प्लॅनिंग घायलो आसा. आनी तुमी हिंग येयाय आनी तुमी सांपडोयाय last. Thank you very much.